बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्मेची नावी आमेन. प्रितीच्या भावा भयणींनो, सगल्यांक तुमकां येवकार ह्या पवित्र जाग्यार. आमचो आयचो विशय चड दिलां ताचे कडल्यान चड मागतलो. आयज जेजू आमकां आपलो कातरेचो चाकोर जावंक आपयता. ह्या वेळार आमी पवित्र संस्कारांत उंड्या रुपांत आमचे मोदें रावतल्या जिव्या जेजूक आमी भुजूंक आयल्या. थोड्यो घडयो आमचें काळीज मन शांत दवरून जेजूक आमचे मोदें येवकार दिवया आनी गीत गावया. M2 ये आत्म्या बापाच्या. ये आत्म्या बापाच्या, ये आत्म्या जेजूच्या, ये आत्म्या मोगाच्या, ये आत्म्या मोगाच्या. बापाची भुरगीं आमकां कोर, जेजूचे गोवाय आमकां कोर. मोगाची बाबोयन आमकां कोर, मोगाची बाबोयन आमकां कोर. ये आत्म्या बापाच्या, ये आत्म्या जेजूच्या, ये आत्म्या मोगाच्या, ये आत्म्या मोगाच्या. दिरा दिकोवाय आमकां कोर, कालची दार सैनीक आमकां कोर. स्वताचे दिवे आमकां कोर, स्वताचे दिवे आमकां कोर. ये आत्म्या बापाच्या, ये आत्म्या जेजूच्या, ये आत्म्या मोगाच्या, ये आत्म्या मोगाच्या. मोगाच्या जेजू, तूंच आमचो जिवो देव. आमचे मोदें उंड्या रुपान तूं हाजीर आसाय म्हूण आमी बाबार्थान सोत मानता. दोनिया
केदी वोड तुजी कोणवळाय, केदो वोड तुजो मोग. सदांच तूं आमकां सांगात दिवंक, आमकां तुजें बरेपण वांटूंक, साद्या उंड्याचें रूप घेवन तूं आमचें मोदें सदांच तिकाण करताय. हो तुजो प्रिमीत मोग वळखून व्हडे काल्तिकायेन आमी तुका नमस्कार करता. जेजू सोडवणदारा, तुज्या दयाळ मोगाचेर विस्वास दवरून आमच्यो अशक्तायो, आमच्यो पिडा जावं त्यो शारिरीक व मानसीक, आमचे हुस्के कोती घेवन आमी तुजे सोरशीं आयल्या. आमच्या जिवितांत येतोल्या दर एका घोड्डितांनी तूं हाजीर आसाय म्हूण आमी सत मानता. आमचे पिडेशिडे वेळार तूं आमकां भेटूंक येताय. आमच्या गरजा आकांताच्या वेळार तूं आमकां राखताय आनी सांबाळटाय. पूण जेजू, सगल्या वेळार आनी सगल्या घोड्डितांनी आमी तुकाच सोदूंक आनी वाखाणूंक आमी विसरल्या. आमकां बोगोस सायबा, आमी पातकी सायबा, आमची काकलूट कोर. देवाचे काकलुटीक उलो मारून गीत गावुया. आय फो दयाळ देवा. Doyal deva kakluticha, bogus papa mogacha, bapuy munuk advadnaka, purgyang tuja sunaka. Ye Jesu, how kaklut magta, tituloy mon patieta, surmocha pat kang katalta. Ay chanti sugli santa. Ye Jesu, how kaklut magta, tituloy mon patieta, surmocha pat kang
I chant thee, Sogli Santa. Pat kakatir makafavo, Usokuti sasnazo, Koshvol vole em kondache, Soda soltia uchache. Ye Jesus, au kaklut makta, ditului, mon patieta, surmocha pat kakatalta. I chant thee, Sogli Santa. Ye Jesus, au kaklut makta, titului, mon patieta, surmocha pat kakatalta. I chant thee, Sogli Santa. Patokadan avesanle, sason suk devakele. San lo sangat ansput viaso, suntus tevak puluto. Ye Jesus, au kaklut makta, titului, mon patieta, surmocha pat kakatalta. I chant thee, Sogli Santa. Ye Jesus, au kaklut makta, ditului, mon patieta, surmocha pat kakatalta. I chant thee, Sogli Santa. तुझी काकलूट कितली वोटी देवा, तू आमकां सदांच पातकांतली निवारताय. तुवें आमच्या पातका पासत आपल्या एकल्याच पुताक शेजूक आमचे खातीर समोर पिलो. तो आमच्या पातकां पासत मेलो आनी आमकां सासणीक जिविताक पावूंक पुनर्जिवंत जालो. ह्या सोर्पोद्वेदार देवाक, बापाक आनी पुताक आमी वंदूंक फावो. सगळे ताचे उपकार आमी आटोवंक फावो. थोड्यो घडयो आमी ओगेपणी पापाक वखाणुया.
दुनिया देवाक दिन वासूंक आमी गीत गावया. E12 तुझे उपकार दुनिया कशे बाडयतल्यो. तुझी बरेपणा कशी नियाळटल्या. तुजो गणित कसो मन मेस्तल्या. तुझी पदवी महिमा कशी पळयतल्या. तुझे उपकार दुनिया कशे बाडयतल्या. स्वर्गानी संसार ही तुझी नवला. चंद्रानी सूर्या उस्वाराची मोतया. दानशूर हातांनी तुवें आमकां दिल्या. सासणाच्या सासणा गायतां तुझी महिमा. तुझी बरेपणा कशी नियाळटल्या. तुजो गणित कसो मन मेस्तल्या. तुझी पदवी महिमा कशी पळयतल्या. तुझे उपकार दुनिया कशे बाडयतल्या. वावर तुजो सगलो आमकां वचेपाचो. ल्हान मनान आमच्यान चिंतूंक जायना तितलो. तुज्या चिंतनाचो ताव घेवन वचो. तूंच देवा आमच्या सदांकाल उरतलो. तुझी बरेपणा कशी नियाळटल्या. तुजो गणित कसो मन मेस्तल्या. तुझी पदवी महिमा कशी पळयतल्या. तुझे उपकार दुनिया कशे बाडयतल्या. तूंच आमचो रोसनार आमी तुज्यो रोसना. तूंच आमचो वरोम आमी तुका उडेताव. मोग तुजो सदांच करूंक कामत रेखताव. सासणाक तुका बगूंक लाल्योन लालेताव. तुझी बरेपणा कशी नियाळटल्या. तुजो गणित कसो मन मेस्तल्या. तुझी पदवी महिमा कशी पळयतल्या. तुझे उपकार दुनिया कशे बाडयतल्या. जेजू तुझे उतर जिवें आनी बलिश्ट. तुज्या जिव्या उतरान तूं आमकां जिविताची वाट चलोवंक मार्गदर्शन दिताय.
हेंच तुजें उतर आमकां आयज कितें सांगूंक सोदता तें आमी आयकुया. सगळीं उबी रावुया. लुकाचें शुभ वर्तमान 12वो आविस्वोर वळी 30:9 ते 40:8. हें मात जाणव जायात. खंयच्या वखदार चोर येतलो तो घराचो दोनी जाणो आसलो जाल्यार दुबाबावीन तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. तुमी तशींच तयार रावात, कित्याक शिती नासलोल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. तेन्ना पेद्रून म्हणलें, सोमया, आमकांच वो हेरां सोमेस्तांकूय तूं ही वपार सांगताय. सोमयान अशी जाप दिली, घरांत आसलोल्यांक वखदार जेवण वाडून दिवंक दोनयान आपल्या घोराब्याचेर अधिकार दिल्लो कोण विस्वाशी आनी शाणो कारबारी जायतसो तुमकां दिसता? आपलो दोनी येता त्या वेळार आपलें काम करीत आसता ताका मेळत तो चाकर सुभागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, आपणा कडेन आसा तितल्याचेरूय तो ताका अधिकार दितलो. पूण परत येवंक म्हजो दोनी लांबाय करता अशें तो चाकर आपणाच भितर म्हणून हेरां चाकरांक आनी चाकोन्नीक मारूंक आनी आपूण खावून पिवंक आनी बेबदिकाय करूंक लागत जाल्यार तो रावनासलोल्या दिसा आनी तो नकळो आसलोले घडयेर त्या चाकराचो दोनी पावतलो आनी ताका मरणाची शिक्षा लायतलो आनी बाबार्थ नासलोल्या मनशाच्या वांगडा ताका भायर उडयतलो. आपल्या दोनयाची कुशी कितें ती जाणो जावनूय ती पाळूंक तयारी पुर्यान करूंक ना तसल्या चाकराक खूब सत्याचो मार पडटलो. ती कितें ती नकळो आसलोल्यांक ताच्या कर्तुबांक कास्त फावो जाल्यार ताका थोडे सत्ते पडटले. ज्या कोणाक देवान चोड दिलां तांचे कडचें तो चोड मागतलो आनी ज्या कोणाक देवान चोड पातयेलां तांचे कडलें तो चोड घेवंक रावतलो. देवाचें उतोरें. बसूया. आमच्या जिविताचो शेवट केन्ना आनी कसो जातलो तें आमकां कोणाकूच तावेना. आयज आमच्या समाजांत आमी नदर मारल्यार कितल्याच जाणांक अकस्मात मरण येता. थोडीं तोन्ने पिरायेर जाल्यार थोडीं मदले पिरायेर. थोड्यांक आपल्या जिविताची तयारी पुर्यान करूंक वेळ मेळना. आयच्या देवाच्या उतरांतल्यान जेजू थोड्यो वस्तू आमचे मुखार दवरता. पेद्रू आनी हेर शीस
फुडाराक घेतले आसले ती जबाबदारी बरे भाशेन समजून घेवंक तो तांकां उत्तेजन दिता. ते सदांच कालती आनी विस्वाशी तशेंच जबाबदारेन भरलोले चाकर जावंक जाय म्हूण जेजू आपल्या शिसांक तशेंच आमकांय उगडास करता. आमचे कुडीचे सांदे तशेंच आमचे तालेंत देवाच्या वावराक भेटूंक आनी विस्वाशी आनी शाणो कारभारी जावंक देवाचें उतर आमकां आयजुलो करता. आमी सगलीं अशक्त मनशां आमच्याच बळाचेर पातयेवन आमी पातकाचेर जैत व्हरूंक शेकनात आनी पातकाची बोली आमी जाता. देवान दिल्ल्या कुडीच्या सांद्याचो आमी दुरुपयोग करता. दोळ्यांनी पोजरी चित्रां पळयतात, हातांनी दुसऱ्याचो जीव काडटात, पांयांनी निसणटणाची वाट आमी दवरल्या. बेबदिकाय पोजडपण करून मौजेन आमी दीस सारता. पूण आमच्या वेळाचो आनी कर्तुबांचो हिशोब आमी दिवचो पडटलो म्हूण आमी विसरता. जेजू म्हणटा, चोड दिलां तांचे कडल्यान चोड मागतलो. जेजू आमकां पवित्र स्नाना वरवीं मूळ पातकांतली नितळ केल्यात आनी आपले कृपेन आमकां भरल्यात. ताचेच कृपेन आमच्या दोळ्यांनी दुसऱ्याचें बरेंपण पळोवंक, सदोळ हातांनी घरचे वतांक वांटूंक आनी आमच्या पांयांनी स्वर्गार पावयतली वाट आमी चलूंक आनी दर दिसा विस्वाशी आनी शाणो कारभारी जावंक आमकां जेजूची कृपा मागुया. आतां आमी आमची कांय मागणी बाबाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. बापा, आमकां उदार काळीज मोन फावो कर. सगळीं म्हणुया, बापा, आमकां उदार काळीज मोन फावो कर. तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आमकां देवाच्यो वाटो शिकयतात. त्या वाटांनी आमी चलून आमच्या जिविताची वाट उजवाडीत करूंक आमकां देवाचो आदार मागुया. सोबाब, बापा, आमकां उदार काळीज मोन फावो कर. राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी ताची नीत करतलो. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलो अधिकार बरे भाशेन वापरून शांतीचो, नितीचो आनी उजवाडान भरलेलो समाज बांदूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया.
सोबाब बापा आमकां उदार काळीज मोन फावो कोर. काळोखाच्यो कन्यो सांडुया आनी सुजाची हातयारां घेवन उजवाडाच्यो कन्यो करुया. आमी समजतानी आमच्या जिविताच्यो वायट कन्यो सोडून दिवन सोम्या जेजूच्या एकवटान जियोन उजवाडाच्यो कन्यो करून जेजूच्या येण्याक तयार रावूंक आमकां देवाचो आदार मागुया. सोबाब बापा आमकां उदार काळीज मोन फावो कोर. म्हणटूच तुमी तयार रावात, कित्याक तुमी चिंतिनात ते घडयेर मनशाचो पूत येतलो. आमी संवसारी कामांनी बुडलोलीं आसतना आमी आमचो शेवट सदांच मनांत दवरूंक, देवाचो मोग आनी पेल्याचो हुस्को दवरून जियोंक, सोम्यांक सदांच मेळूंक आमी तयार आसूंक आमचीं पावलां जागृतायेन फुडें मारूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. सोबाब बापा आमकां उदार काळीज मोन फावो कोर. सगळीं दिंबी घालुया. सगळे आमचे कालसा मनाचे ओत्रेक एक करून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन दिंबी घालून बापाक उबारुया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.